मुख्यमंत्री पर्रीकर माहिती हक्क कायदो काबार करूंक सोदता असो आरोप करीत कांय आरटीआय वावुरपी मंगळारा राजभवनार वचून राज्यपालाक मेळ्ळे. आदवोगाद आयरीस तारा केरकार आनी हेर एनजीओंचे वांगड्यांनी राज्यपालाक ह्या विशयाचेर निवेदन दिले. पर्रीकर कांय सरकारी खाती माहिती हक्क कायद्यांतल्यान भायर काडूंक सोदता. केंद्र सरकाराच्या कायद्याचो आपल्याक जाय तसो मतितार्थ लावन राज्य सरकार जाय तसो चालीक लावंक शकना अशें आयरीश म्हणटा. वी हॅव मेट द गव्हर्नर ऑफ गोवा मिस्टर बी वी वांचू टुडे and we have submitted to him a memorandum and complained to him that the Goa government headed by Manohar Parrikar is trying to do everything to sabotage the RTI Act and to harass those people who are applying for information under the Right to Information Act. The Chief Minister himself had publicly stated that the RTI Act needs to be scrapped. This is a very high-handed move of the Chief Minister who once, while leader of the opposition, used the RTI Act profusely, but now that he is in power, he is trying to do everything to kill the RTI Act in the state. Chief Minister Manohar Parrikar is trying to exempt various departments from coming within the purview of the RTI Act, and he is first trying to exempt the Directorate of Vigilance from the RTI Act so that the acts and acts of omission and commission of this government are not exposed. That the governor should instruct the officers that everything possible has to be done to facilitate the furnishing of the information to those people who apply for information under the Right to Information Act. Chief Minister cannot interfere with the central act which was enacted for transparency and accountability. बेताळबाटीचे लोक थंयच्या मेगा प्रकल्पाक विरोध करतात. दिल्लीच्या एका बिल्डरान बेताळबाटी वाठारांत 6 मिटरांचो रस्तो दाखोवन शार उदरगत प्राधिकरणा कडच्यान प्रकल्पा खातीर लायसन घेतला. मात खरो रस्तो आसा फक्त 3 मिटर रुंद. पंचायतीन ते प्रकल्पाक मान्यताय दिवचे न्हय म्हूण मागणी करीत लोकांनी सरपंचाक घेराव घालो. प्रकल्पाक पंचायत लायसन दिवची ना अशें उतर सरपंचान लोकांक दिलां. आमी ग्रामसभा एक रेजोल्युशन घेतलेलें की हो मॅग्झीम प्रायव्हेट लिमिटेड जो पळय दिल्लीवाल्याचो एक प्रोजेक्ट आसा तो आमकां नाक म्हूण आमच्या गांवकारांक सगळ्यांक. आनी जिंग थिंग तर कितें कोतो जाल्यार तेमी आमकां उतर दिलोलें सरपंचान की ग्रामसभाक उतर दिलोलें की आमी लोकांक कडयल बघा थिंग कांय करपा नाय म्हूण. पूण काल 2 दिसांनी तेमी रेजोल्युशन घेयलें की हे हो प्रोजेक्ट इश्यू प्लॅन तेका इश्यू करचो आनी तेंकां दिवचें म्हूण लायसन्स. ओके सो आमी आनी कितें केलां आमकां हो प्रोजेक्ट नाका तेन्ना तुमी हें कितको केलें आमी सांगनासतना. दीस इज रॉंग. आमकां पयलीं पळोवपाक जाय आसलें कित्याक पयलीं थिंग मरे रस्तो ना सगळें मोदें हें कोत्ताय एक आसा तो आरडीएचो बारीक. प्रिवियस 5 इयर्स द प्रोजेक्ट हॅज बीन स्टॉप. आतां सडनली हांव न्हू खूब कितें जालें तें येयलें तूं 5 वर्सां ना तेंगे न्यू बॉडी येयली म्हणटकच सडनली येतालें लास्ट 5 इयर्स पिपल आर फायटींग टू स्टॉप एंड स्क्रॅप दीस प्रोजेक्ट. पूण आमी तें लायसन्स दिलें ना आनी आमी दिनाय. हांव तें रिवोक कोत्तोलें. रेजोल्युशन घेयलां हांव तो बॉडी मिटींग घेयना तो म्हज्या फायली परतून दिवपाक जायना. पूण आमगे मंथली मिटींग घेतली हांवें फायली घायली आनी दिसी जावन घेयली आनी रिवो लायसन्स रिवोकन परतून धाडपाक गेली. थिंग नाका कित्याक लागून घायली तें करपाक नाका कळपाक नाका तें दिवपाक नाका. काँग्रेसीच्या वेळार जातालें तेंच आतांय जाता. ह्या सरकारान बदल दाखोवंक जाय. प्रादेशीक आराखड्यांत बेगिनात बेगीन दुरुस्ती करून तो चालीक लावचो अशी मागणी कोळंगूटचो भाजपा आमदार मायकल लोबोन केल्या. आपूण कर्नाटकात गेल्लो ताका लागून भाजपाच्या प्रदेश कार्यकारिणीचे बसकेक पावलो ना असे स्पष्टीकरण ताणें दिले. कोळंगूटे दर्यावेळेचे काम बेगीन तडीक लावचे म्हणून तो मागता. रिजनल प्लॅन जो होल्ड आहा तो ओपन जावपाक जाय. ट्युरिझम सेक्टरान जे आदी जाताले काँग्रेस टायमार ते बीजेपी टायमार अजूनही सेम आहा. तितून डिफरन्स कितें तरी दिसपाक जाय. आमची गोवा स्टेट ऑन ट्युरिझम फ्रंट मास्टर प्लॅन म्हणून म्हाका कांय समजना. 10 वर्सां पयलीं मास्टर प्लॅन केल्लो तो आयज पासून इम्प्लिमेंट जायना. म्हणजे एवरी गव्हर्मेंट येतलो आनी नेवो मास्टर प्लॅन जातलो आनी फुडलो गव्हर्मेंट येतलो आनी तो म्हणटलो हो सारको ना मास्टर प्लॅन आतां नेवो आनी एक मास्टर प्लॅन करुया. म्हाजो प्रोग्राम आवट ऑफ स्टेशन आसलो इन कर्नाटका वीच वॉज शेड्यूल 3 मंथ्स अर्लियर एन्ड telephonically I have told chief minister that I will be going out of state and I won't be able to come for the state executive committee. Inconvenience zalle ha kalangutchal lokang ani tourist international tourist je 20,000-30,000 log every day even off season ang yeta thing ab devatana inconvenient zalle ha ye kaam begina jauche mhanun maje ek ye ha.
आता घेऊया एक व्यावसायिक विषय.